प्लॅन 2021 जो रिजनल प्लॅन आमी रिविजीट करपाचो म्हणून आमच्या जो विजन डॉक्युमेंट आसा हितून आमी मेन्शन केल्लें आनी विधानसभेन बसून आमी प्रत्येक वेळा तो आवाज काडटाले. हेज्या पयलू जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष पासून आसलो तेन्नाच्यान आमी हो रिजनल प्लॅनाक ओपोज करीत आसा आनी तो ओपोज करीत आसा, पयलींच्यान आसा आनी आतां फुडेंय आसतलें. आतां रेजोल्युशन जी आसा जावं आमी जी विधानसभेन आवाज करपाचो तो प्रत्येक वेळा आमी घेतलेलो आसा. पण आयज एक म्हाका एक टेम्पलेट गावली जावं पोस्टर गावलो आनी त्या पोस्टराचेर अशें आसलें की क्रूज सिल्वा जो आपाचो आमदार आसा, वेलीचो आमदार, तो आमदारान सानंद्रे मतदारसंघात एक RP21चेर प्रोग्राम दवरिल्लो आसा आनी त्या प्रोग्रामाच्या अंडर ते कितें तरी रिजनल प्लॅनाच्या बाबतींत उलोवपाक सोदता. आतां अशें आसा की बाबा सानंद्रे मतदारसंघ हांव बींग अ लोकल एम एल ए आनी हो क्रूज सिल्वा जो आसा तो आमचो कलीग आनी ऑपोजिशन कलीग मेनली आनी ऑपोजिशन कलीग आसून बसून तेंच्यांनी मात्तूय आमकां सांगूंक ना, एक इन्विटेशन पासून सांगूंक ना आनी हितून अशें दिसून येता की बाबा तुमी कोणाक तरी यूज करून जी आमचे सानंद्रे जो आमचो पक्ष हें आसा मतदारसंघ आसा ह्या मतदारसंघान घुसपाक सोदता. तुमचो जो एक पॉलिटिकल मोटीव आसा, पॉलिटिकल अजेंडा आसा, हो अजेंडा पुराय करपाक सोदता हें दिसून येता. कारण कितें जाल्लें तुमकां समज अशें जाल्लें नाल्यार तुमी सांगतले आसले की बाबा लोकल MLA आसपाक जाय, लोकल MLA घेवन आमी करूंक जाय आनी आमी सातत्यान ह्या मेगा प्रोजेक्ट जावं लँड प्रोटेक्शन बिलाचें आमी घातलेलें आसा हें कंटिन्यूअस घालता. पण तरी पूण तांकां मातूय पडना. आनी लँड प्रोटेक्शन बील जें आसा हो कायदो व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तो कायदो आमी विधानसभेन मांडलेलो. पण तो विधानसभेन मांडून बसून ह्या आपाच्या आमदारांनी जावं बाकीच्या ऑपोजिशनाच्या आमदारांनी कोणाक त्या कायद्याक सपोर्ट करूंक ना जावं तुमकां कितें कायदो दिसता तो बसून अजून पर्यंत सांगूंक ना. सो हितून अशें कळून येता की हो दिल्लीचो पक्ष जो आसा हो फोटिंगपणां करपाक उठलेलो आसा, हो जोकर जाल्लो आसा, जोक करपाक उठलेलो आसा. कित्याक समज तुमकां कायदे जाय नाल्यार तुमी असल्या कायद्याक सपोर्ट करपाक जाय जाल्यार तुमचे कितें तरी कायदे हाडपाक जाय. आनी आयज तुमी पळयता की गोंयांत रिजनल प्लॅनाक लागून कितलींशीं घरां जावं रोड सायडीन हावजीस आसा, रोड सायड शॉपां आसा, धंदे आसा, हे डेमोलिशन येयल्ले आसा. ह्याच्या बाबतींत आमी कंटिन्युअसली उलयता. हांव सानंद्रे मतदारसंघाचो आमदार आसल्या कारणान म्हाका कितलेशे विशय येता आनी ते विशय आमी उलयत आसा. विधानसभेनूय उलयतले आनी हेच्या पयलीं विधानसभेन उलयल्ले आसा. आनी तशें आसून बसून हें जें आयज तेंच्यांनी केल्लें आसा, फाल्यां तेंच्यांनी एक प्रोग्राम दवरिल्लो आसा, ही टोटल हिपोक्रेसी म्हाका तरी दिसता. कित्याक तांकां फक्त पॉलिटिक्स करपाचें आसा आनी हेच्या पयलीं हो क्रूज सिल्वा जो आसा तो सानंद्रे मतदारसंघान अशीच नाटकां केल्लीं आनी खूब नाटकां करीत आसता. आनी हेच्या फुडें आतां आमी कितें करपाचें आसा हेच्या फुडें आमी करतले. कारण अशें जाल्लें आसा की हांकां युनायटेड येवपाचें नाका, तांकां फक्त पॉलिटिक्स करपाक जाय. तांकां दिल्लीची जी लॉबिंग आसा, दिल्लीची लँड डिलींग आसा, ही लँड डिलींग गोंयांत हाडपाची. ओके. जर आमी पळयलें गिरीश